and welcome to Herald TV's Ground Zero report, wherein we will take an in-depth reality over the burning issue of Tiracol, wherein the Tiracol Bridge has stayed, but reclaiming land snatched from tenants is still a bridge too far. The tenants were left high and dry when their landlords sold their land and future for the super luxury golf course and villa project. That dream of the golf course promoters may be over, but the nightmare of the sons and daughters of the soil in Tiracol is a living reality. Today we sought to know the tenants were left high and dry when their landlords sold their land and future for the super luxury golf course and villa project. That dream of the golf course promoters may be over, but the nightmare of the sons and daughters of the soil in Tiracol is a living reality. माझे नाव एग्नेलो गुडिनो, टेनन सेंट एंटनी टेनन एंड मुनकार असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट. जायती वर्सां जाली, सुमार 2008 वर्सासून आतां पासून 2023 पासून ही आमची एक ह्या गल्फ कोर्साक लागून एक लढो आहा. हे आमचो लढो चालूच आहा आनी चालूच आसतलो. आयज पासून आमी ह्या झगडटा. वयर आमकां क्लाउड आल्वारीस आमच्या कोर्टाक झगडटा, हायकोर्टाक. सोकला आमचो प्रसाद शाहपुरकार तोय आमकां सोकला आदार करता, ते केशी आमचे झगडटा. हे भाशेन आमी दोनूय कोर्टांक आयज यशस्वी जाल्ले आहा आनी जिखपाच्या पांवड्यार आसा. आनी हांव आनी पयले सांगपाचें म्हटल्यार तुमकां ते वयर हायकोर्टाक ते बँकक्रप्ट जाले. ऑलमोस्ट ते आतां तेंकां आतां कसलो रायट कसो ना. बँकक्रप्ट जावन सद्या तेंचें पोजिशनूच आतां सद्या कांय ना. तेका लागून आमी एकजूट सगलो गांव एज अ टेनंट आमी एकवटान रावल्या आनी आमी हेका गल्फ कोर्साक आमी कहत गल्फ कोर्स आमच्या गांवांत जावंक दिवचो ना, हे आमचें एक धरण आसा. आनी आमी आयज पासून पळय, आयज आमच्या गांवांत कितलेच भुरगे शिकलेले आसात. आयज आमी सगळे भुरगे आमी पासून आतां शिकलेले आसा. इतले ह्या आमच्या आवय बापाय ह्या दोंगराचेर माड काजू लावन आनी आमी कितें करून तेचेरूच आमचें उदारपोसण जालां आनी तेतूनच आयज आमी भुरग्यांक आमच्या वयर शिकयला. आयज हांगा IT भुरगे पासून पळय, IT आनी वयर शिकलेले भुरगे पासून हांगा आयज शिकलेले आसात. आयज त्या भुरग्यांक नोकऱ्यो ना. आयज आमचे जमणी म्हणटा ते आमीच राखून दवरया आनी आमचो डेव्हलपमेंट फाल्यां आमकां नोकरी ना जाल्यार ह्या जमनींतल्यान आमकां कितें तरी करूंक मेवतलें, हो तेंचो आमच्या भुरग्यांचो ठाम निशेध आसा. तेका लागून म्हाका तेका लागून आमी सगळे गांवभाव आतां एकवटान आदीं आसले आनी आतां एकवटान फुडें चल्ल्या आनी आमचो गांव राखूंक. कित्याक सयर भोंवतणी आमी गोंया पयल्ले आसा. गोंयान कितें जाता, वतात ती जमणी विकतात आनी आयज घरान 4 भाव आसात जाल्यार 4 भावाक बांदतले जाल्यार घरान स्वत आसना. ह्यो गोंयान व्हडलो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. तेका लागून आमी तरी ह्या गोंयांक हो आमच्या गांवांतसून असली दिशा दाखोवंक सोदता की आयज आमचो गांव आमी राखून आख्ख्या गोंयांक एक लिसांव दाखोवंक सोदता की आमचो गांव आमकां जावं आनी आमच्या गांवांतसून आमी डेव्हलपमेंट करतलो. The 77 crore bridge to supposedly link Tiracol to the mainland has been stayed by the Supreme Court on July 12th. The Supreme Court saw merit in the argument of the petitioner Goa Foundation that bridge was not a public facility, since Tiracol had only 50 families and it was difficult to conceive of a government spending ₹77 crore to connect them to the mainland. But for the families in Tiracol, they need another kind of a bridge of hope above their troubled waters as they continue to battle tides of injustice. The battle began in the year 2008 when landlord Kashinath Kalap sold out nearly 13.5 lakh square meters of land to a leading hotel for 200 villas and a golf course project. The projects were sold on the ground that there were no tenants. The landlord bypassed the tenants and allegedly sold the property, the land. Almost all families have filed cases in different courts, right from High Court to the District to the Subdivisional Magistrate Courts. In 2015, the Goa Foundation filed an application to stay off work on the signature bridge across Tiracol River before the National Green Tribunal, the NGT, on the grounds of being approved in violation of the CRC notification. The NGT ordered a stay on the construction.
The petitioner had argued the Kerim Beach had been declared as CRZ 1 because of its outstanding natural beauty and sand dunes, which would not allow construction of bridge of any kind, as the CRZ 1 beaches are in no development zone. The bridge alignment was also diverted from Regional Plan 2021 alignment for a proposed bridge. The petition also drew the attention of the NGT that the bridge was not in a public facility, since Tiracol had only 50 families and it could difficult to convince the government spending rupees 77 crores for a bridge that would satisfy the requirements of being connected to a mainland across the river. The petitioner provided evidence that the records of Goa State Infrastructure Development Corporation that the bridge was in fact intended to benefit a private golf course resort to be located in Tiracol village. In fact, the bridge design was generally by the golf course promoters from Singapore to suit the resort putting up the golf course had argued that the signature bridge would provide a spectacular entry to their golf resort, and the petitioner pointed out the same. ज्या वेळाचेर हो प्रोजेक्ट सुरू जाल्लो त्या वेळाचेर भाजप सरकारूच आसलो आनी एक बातमी वयल्यान अशें येता की सुप्रीम कोर्ट सर्वोच्च न्यायालयाच्या नदरे समोर अशें हाडलें की 3 पटीन हेजे एस्टिमेट केले गेले आनी हेज्या खातीर नाबार्डाच्यान लोन घेवपाक सरकार फुडें सरला. आतां हो ब्रिज आसा पळय हो त्या वेळाचे जे पिटिशनर आसले जेंच्यांनी पत्र दाखल केल्ले हायकोर्टान किंवा सुप्रीम कोर्टान तेंच्यांनी अशें म्हटलेलें की हे जे प्रोजेक्ट आसा हो कंप्लिटली व्हायलेट करता आमचे CRZ रिजनल प्लॅनाचो अगेन्स्ट व्हायलेशन आसा आनी प्रामुख्यान हे ब्रिज आसा ते प्रायवेट लोकां खातीर न्ही पब्लीक लोकां खातीर न्ही. थंय एक व्हडलो गोल्फ प्रोजेक्ट येता जेका आमी लिडींग हॉटेल्साचो गोल्फ प्रोजेक्ट म्हणटा. ज्या लिडींग हॉटेलान संपूर्ण तेरेखोल अनैतीकरित्या काबीज करपाचो प्रयत्न केल्लो आनी तांचे एक्टिविस्ट फ्रांसीस जे आतां हयात ना तांच्यांनी आवाज करून कूळ मुणकार संघटना तेरेखोलची हेंच्यांनी एक याचिका दायर केल्ली हायकोर्टान. सो असो हो संघर्शाचो तेंचो विशय आसा. पूण सांगपाचें म्हटल्यार हो प्रोजेक्ट आसा हो अगेन्स्ट पब्लीक पॉलिसीज आसा. हो फक्त लिडींग हॉटेलाक प्राधान्य दिवच्या खातीर लिडींग हॉटेलाक बेनिफीट दिवच्या खातीर त्या वेळाच्या भाजप सरकारान इनिशिएटीव केल्लो आनी आश्चर्याची गजाल म्हणजे 3 पटीन एस्टिमेट हेजो वाडोवन नाबार्डा कडल्यान लोन घेवपाक सरकार फुडें सरलेलो. सो हेच्या वयल्यान अशें कळटा की गैरवेव्हार भाजप सरकारच्या खंयच्याय प्रोजेक्टाचेर काडलो जाल्यार गफलत जी म्हणटा घोटाळो जो म्हणटा हो तुमकां मेळटलोच मेळटलो. 1-2 रुपयाचो ना करोडा रुपयाचो घोटाळो आसतलो आनी येणाऱ्या काळान जे कितें आसा हें उघड जातलें. आतां पळोवंक गेल्यार तो ब्रीज आमकां इम्पॉर्टंट आनी आमकां जेन्ना तो बांदपाक स्टार्ट जालो तेन्ना आमकां आशा दिसली की बाबा एक गांव आमचो आतां तेवटेन उरला. महाराष्ट्रान कसो आतां हें आसा म्हणजे आमकां लायट महाराष्ट्राच्यान घेवची पडटा उदीक महाराष्ट्राच्यान घेवचें पडटा आमकां महाराष्ट्राचेर डिपेंड रावंक जाय. समज आतां फेरीबोट कितें भरती सुकती जाता आमकां ह्या ब्रिजान वचोन अशें रावंड मारून येवचें पडटा. तेज्या खातीर जेन्ना हें जाल्लें तेन्ना एक आशा जाल्ली की आतां ब्रीज जाता कंप्लीट. आतां तेरेखोल किल्लो जो आमचो आसा तो आमकां सारको कनेक्टेड जातलो. ट्युरिजमूय वाडटलें आनी गांवांकूय ते आमच्या डायरेक्ट हें जातलें ते लोकांकूय एक हें कसो जातलो की कनेक्ट जालें सारकें म्हणजे लिटरली कनेक्ट जालें कनेक्टेड आमचेच लोक ते आमचोच गांव तो. पूण मागीर ऑब्जेक्शन जालें मागीर NGTन गेलें आतां ते हें मॅटर आनी सुप्रीम कोर्टान स्टे हाडली म्हणटा. पूण म्हाका दिसता गोवा गव्हर्मेंटान आनी स्पेशली आमच्या लोकल रिप्रेझेंटेटिवान आनी तो एक बाजू मांडूंक जाय आमची की आमकां त्या ब्रिजाची कितली गरज आसा आनी आमकां त्या ब्रिजाचो कितलो फायदो आसा आनी बाकीचे जर हें ना जितलें सस्टेन करून जाता तितलें एनवायरमेंट सस्टेन करून न्हंयक ना दुखरें नासतना त्या आमी जर तो ब्रीज करूंक शकता कंप्लीट उरलेलो पार्ट जर केबल स्ट्रेट करून सकयल न्हंयक आमी कसलो त्रास करिनासतना जर जाता तो जाल्यार आनी खंयचे ऑप्शन टॅक्नोलॉजी आयज इतली जाल्ली आसा की NGTचे रुल्स फॉलो करून सुद्दां जर जाता जाल्यार हो करून घेवपाचो अशी म्हाजी रिक्वेस्ट आसा. कित्याक तो जर ब्रीज जायत जाल्यार आमचो केरी बिचूय हें जातलो सुदारतलो आनी केरीच्या फुडें तिराकोल आमचो थंय लोक मुद्दम वयता. आमी एक्चुली थंयसर आतां पळय आमचो जो किल्लो आसा थंय स्वातंत्र्याचो लढो आमचो थंयसर थंयचे एग्जाम्पलां दिता आमी. फाटीं आमी रिव्हॉल्युशन हेचो प्रोग्राम थंयसर केलो ओपिनियन पोल डेचो थंय प्रोग्राम केलो.
For almost 15 years, the villagers of Tiracol, who are geographically disconnected from the state of Goa and part of the Penem Taluka on its north, are battling to protect their land and their identity from the so-called development. When the whole Goa is taken over by non-Goans in terms of setting up business, having concentrated development, the purity of this village is such that there is no single migrant staying or non-Goan staying in this locality. All they have are 40 Goan families whose identity is at stake from the last 15 years, for which they are battling unitedly. आता ह्यो तुमी जो पळयतात ह्यो रस्तो तेंच्यांनी काडला तो आमच्या एक डॉमनीक परेरा हाचे सुवातेंतल्यान तेचे सुवातेंतले तेचें नांव 114 आसलें तें नांव तेचें डिलीट करून बाय फोर्स ह्यो रस्तो तेंच्यांनी भितर वचोंक केल्लो आनी ताका लागून ह्यो डॉमनीक परेरा तेन्ना हार्ट एटॅक येवन पिड्यार जालो. अशेंच आमचे आनीकूय 2 भाव अशेंच ह्याच त्रासान ह्या कोर्टांतल्या केशींतल्यान वडवडून ते भाव आमचे आयज आमकां ना जाले. ताका लागून हे तुमकां दाखयता ते हांव ह्या रस्त्यांतून तेंच्यांनी हो बाय फोर्स रस्तो करून आमकां आयज ह्या आमच्या गांवांक आनी आमकां त्रास केल्लो आहा. ताका लागून आमी ते कितेंय करूं पूण आमी आमचे सगळे तरणाटे आनी आमी गांव भाव सगळे आतां एकजूट आसून आमी ह्या गांवा खातीर झगडटे. हांव तुमकां आनी एक सांगूंक सोदता ह्यो नॉर्मा आल्वारीस आनी क्लाउड आल्वारीस ह्या आमचे दोगांय आमच्या गोंयच्या भयणांक लागून आयज आमी खूब तेंचे उपकारी कित्याक आयज तांकां लागून ह्यो आमचो गांव उरला. ती आमकां उठ बस आमकां सांबाळटात सगळे वाटेन आमकां जावो तो आदार दितात. तसोच प्रसाद शाहपूरकार ह्यो आमचो भाव आमकां मेळोंक जायतेच फावटी आमच्या गांवांत येवन आमचें डिस्कशन जाता आनी त्या वरवीं तेणें आमकां खूब हेल्प केल्लो आहा. सकयल मामलेदार वयर सगळी केसी चलता तेतून तो आमकां आदारता. ताका लागून ह्या मनशाचो आमी चड उपकारान आसा आनी आमी तेंचे उदेशी आनी ते म्हणटात तेंचे उदेशी आनी देवाच्या बेसावन आमी एक दीस जैतवन जातल्यो ही हांव आस बाळगितां. July 12th, Supreme Court stayed the construction of 77, in short 78.9 crores in reality, of the Tiracol Bridge built purposely for the leading hotels, golf course and villa project. Villagers said the Tiracol Bridge, which was taken up by the government to connect the two separate villages, had only the intention of supporting the same golf project. The government has wasted 78.9 crores of the taxpayers' money for this bridge. Petitioner Goa Foundation stated that Caring Beach had been declared as CRZ1 because of its outstanding natural beauty and sand dunes, CRZ1 beach and no development zone. Goa Foundation stated that the bridge was not a public facility since Tiracol had only 50 families and it was difficult to convince of a government spending of 77 crores to connect them to the mainland. Landlord Kashinath Khalap sold out 13.5 lakh square meters of land to leading hotels for 200 villas and golf course project. The properties were sold as the landlords allegedly bypassed the tenants. Almost all families who have filed cases in different courts right from High Court to District Court to STM. 9 lakh square meters was mutated after settling the land with some tenants, while around 3 lakh square meters of land is still with the tenants. Not a single migrant lives in this village, staying in this locality. All they have are 40 Goan families whose identity is at stake for last 15 years, of which they are battling unitedly. But no one in the village has government job. Our generations have survived and made their life on agriculture activities. Now, we have our children who have educated even up to engineering with agriculture as our source of income. We want to protect land for our future generation. A local, Agnello Godino, who is also the president of St. Anthony Tenants and Munkar Association, said. Now the impact of this issue was such that people have lost their lives with the stress and tension. To make the access road, the company allegedly deleted the name of one of the tenants and constructed the access road. However, a few days later, he died of a heart attack. Today, here's the story about the people from Pedne.
For almost 15 years, the villagers of Tiracol, who are geographically disconnected from the state of Goa and part of Perne Taluka on its north, are battling to protect their land and their identity from the so-called development. The villagers said no matter what the project is, it may be golf course or any other project, all they want is to protect and preserve their land for the future generation. More than 13 lakh square meters of land is acquired for the golf course project by a leading hotel which is allegedly sold by a landlord, Kashinath Khalap, on the pretext that there are no tenants. The landlord bypassed the tenants as well as violated the Tenancy Act as well as the Land Act and allegedly sold the land for a leading hotel. There are almost 23 cases filed in the different courts, right from High Court to District Court to SDM, which the villagers are fighting. Today, Team Herald spoke to these people to know what is their view. Watch. आमी आमची जमीन पयत हांकां गोल्फ कोर्स जावंक दिवचे ना केन्ना आनी आमी जाय ते मेरेन आमी जावंक सोमोंक शकतले आमची जमीन ते मेरेन आमी सोमोंक ट्राय करतले कितेंय जावं दी कोणूय येवं दी पूण आमी आमची जमीन केन्नाच कोणाक सोडूचे ना आनी हेचे फुडें आनी आमची जमीन जे जाता ते भाशेन आमी सांबाळूंक ट्राय करून आमी आमचे फुडाराक आमची सांबाळून दवरतले आमी जावं ती शेतां करूं जाल्यार काजी करूं आमी तेंच करून आमी पोट करूचें आमकां काजी पोट चलोवचें सो आमी सगळे आमी आमचो गांव आमी फर्म रावन एकवटान रावन आमी सगळे एकठांय रावन आमी गांव आमचो सांबाळटले कशेय भाशेन आमी दुसऱ्यांच्या हातीन वायट युजाक आमी करून खत वचोंक दिवचे ना आमची जी तिराकोलची त्यो केशी आहात पळय सगळ्यो ताच्या फुडें नासल्या कारणान म्हाका एक्सेस मेळटा ते जमनीक केसींक लागून आनी म्हजे फूल ट्रॅक आहा ते हितून आतां ते केशी ज्यो आहात म्हणटा त्यो आमच्यो आतां हायकोर्टाच्यान स्टार्ट करची वो सुप्रीम कोर्ट दिल्लीच्यान स्टार्ट करची जाल्यार आमची रिसेंटली प्लिडींग हॉटेल बँकक्रप्ट जावन नॅशनल ट्रायब्युनलान केस चलता सो थिंगा आमी इंटरव्यून जाले आमी सो तातूंत थिंगा आमी इंटरव्यून जाल्या सेकेंड थिंग आमचे हायकोर्टान आमची एक PIL 32/17 थिंगा तें चालू आमकां सो तातूंत सुद्दां आमकां गोवा फावंडेशनान ती केस घालून तिराकोलची रूट लेवलाक वचोन ही जमीन जी आसता पळय ती एग्रीकल्चर जमीन सो ही जमीन आमी सोड करूंक शकना सो त्या लेवलाचेर आमी ती झगडटा फाल्यां कांय तरी आमचे ते जजमेंट आमच्या फेवरान जालें तर तिराकोलची जमीन जी आमी ती तांच्यांनी लिडींग हॉटेलान विकती घातली आमच्या भाटकारा कडसून ती जमीन आमची आमकां मेळटली आनी ह्यो आमकां फूल कॉन्फिडन्स आसा अशेंच जातलें आमचे तितून म्हणून बिसायड हायकोर्टाचे हितून सेकेंड सकयल आमची ती जमनी केशी जी चालू आहा मामलेदार कोर्टान तांच्यांनी आमी लिडींग हॉटेलान नेगेटीव करपाक घातल्या सो जे आमची जमनी आमचे टॅनंट म्हणून नांवाची लागलेली आहा पळय हातून टॅनंट कॉलमान सो ती एरोनियस एंट्री म्हणटात ती चुकोन लागल्या म्हणटात पूण ते फोट आमची जी जमनी आमची जी नांवाचेर लागल्यान पळय जी आमी हिंगा बिफोर 1964चे पयलीं आमचे पुर्वज जी जमीन कोत्ताले हिंगा शेतां आसली आतां आमचे शेतां बरें जायना म्हणून काजी आमे सगळे ल्हान आपले फाटले आमचे तिराकोलचे लोक कोर्टां भरल्या पयलीं आमच्यांनी सो ही जी नांवां जी लागल्यान पळय ती खरी नांवां लागल्यान ती एरोनियस एंट्री न्हू पूण तरी पूण तांच्यांनी लिडींग हॉटेलांनी ती एरोनियस एंट्री म्हणून थिंगा आमची केशी घातल्यात ती फाटल्यो 2015 घातलेल्यो केशी अजून चलतात ताचे उपरांत तांच्यांनी ह्यो जो आमचो एजिटेशन जालें आमचे अगेन्स्ट लिडींग हॉटेल स्टार्टेड वे बॅक इन 2008च्यान तेन्ना लिडींग हॉटेलांनी भाटकाराची सेल्यूट केले आनी आमी 2009च्यान जे आमी फाटल्यान झगडटा फाटल्या 13-14 वर्सां जालीं आमी लिडींग हॉटेलाचे अगेन्स्ट आमी जे झगडटा पळय सो आमकां ऑलमोस्ट आमकां यश म्हणत येयला असो म्हाका दिसता कित्याक रिसेंटली गेल्या वर्सा बँकक्रप्ट जावन ती जमीन जी आतां पळय घडये आतां थोड्या दिसांनी आमच्या हायकोर्टाच्या हितून जजमेंट जावन आमच्या फेवरान जातली आनी आमकां ती जमीन मेळटली म्हजो मेन इंटेंशन ही आमची केस झगडपाची आसा ती म्हटल्यार ही जमीन जी आहा पळय इट्स अ व्हेरी नेचर हातून मावंटन आहा ती आमकां सांबाळपाक लागून आमी हें वावुरता आनी तुका खबर आसतली कितलेशे हिंगा जमिनी जी आहात पळय ती दुसऱ्या गांवांनी जमिनी विकून आयच्या लोकांक आतां रावपाक जमीन ना कांयच ना सो हे जे फुडली पिडयेक लागून म्हाका ही जमीन म्हाका सांबाळूंक जाय सो हे फाटल्या जे आमचे फ्रांसीस डॉमिनीक जे आमचे हे वावुरले आमच्या पासत हे आमी आतां फुडें वता आनी जो मेरेन आमकां ही जमीन आमकां जायना तो मेरेन आमी लिडींग हॉटेलाच्या अगेन्स्ट आमी वावुरतल्यो आनी कोणूय येवंक लिडींग हॉटेल येवंक दुसऱ्या कोणूय येवंक पूण ही आमी जमीन आमची सोडचे ना ही जमीन आमकां तिराकोलच्या
लोकांक आमी सांबाळून दवरतल्यो आनी जे फ्युचर जनरेशनाक लागून ते आमी सांबाळून दवरपाक लागून आमचो मेन हेतू. टोटल 13.5 लाख स्क्वेअर मिटर आमी तिराकोलची जमीन आहा. तातूंतले तेंच्यांनी कितें केलें, थोड्यांचे टॅनंटांक सेटल करून अरावंड 8.5 लाख to 9 लाख जमीन तांच्यांनी आपले लिडिंग हॉटेलांची आपल्या 140 नांवां करून घेतली. आतां दुसरे जे आहात अरावंड जे विकून नाजाल्यार जे लॅग्युटी करून नासलेले ते आहात अरावंड 3 लाख स्क्वेअर मिटर. सो तांची सेपरेट कशी चलता, तांच्यांनी लिडिंग हॉटेलांचे नॅगेटिव्ह घातला तांचेर, कित्याक आमी करूंक ना म्हणून, ते लिडिंग करूं ना म्हणून. सो अशें करून अरावंड 13.5 लाख स्क्वेअर मिटर टोटल तिराकोल जमीन आहा. 11 and plus 13 24 फॅमिलीज आहात आमी टोटल आमच्यो. एक्चुली आमकां तेंच्यांनी जमीन आमचे कडून जमीन घेवंक ना. तेंच्यांनी डायरेक्ट 2008 आमच्या क्लब भाटकार आहा पळय, त्या क्लब भाटकारा कडेन सेल डीड केले तांच्यांनी. कोणाकूच खबर ना कितें एक्झॅक्टली जाता तें. 2008-9 जेन्ना आमकां सोदमले कितें तरी हिंगा कोण येता वयता म्हणून, तेन्ना आमकां फायंड आवट केल्या सोदमले कितें आमची ऑलरेडी सेल डीड जालेली आहा म्हणून लिडिंग हॉटेला कडेन. सो तेन्ना आमचे 2009 आमचे प्रोसेस स्टार्ट केलो आमी सगळ्या लोकांनी सर्टिफायड कॉपी कोर्टान सर्टिफायड कॉपी मागून हें करून तेन्ना आमी सेल डिडाचे जेन्ना काडले तेन्ना आमकां सोदमले आमकां ही ऑलरेडी जमीन लिडिंग हॉटेलाची परचेस केल्या म्हणून. जीत अरोळ कोर्ट ताका सुद्दां आमकां आमी जेन्ना आमी कन्वेन्सिंगा टायमार हिंगा येयलो तेन्ना आमी ताका ऑलरेडी ताका सांगलां आनी तो सुद्दां आमच्या बरोबर आहा. तांच्यांनी आमकां ही जमीन आमकां सांबाळपाक लागून तेणें सांगलां आपण कसलोय ताका आदार जावं सांग म्हणून सांगलां आमकां. सो तो रेडी आमकां हें करपाक लागून. आनी तेणें ऑलरेडी आमकां हेल्प केलो सुद्दां हे बाबतीन. सो तेंच्यांनी जी एक्चुअली जो ओनर तुमचो लँडलॉर्ड आसलो तेणें टेनंट ना अशें दाखोवन तेणें तो प्रॉपर्टी सेल केलो. एक्झॅक्टली. सो विकता आसतना आतां लँड यूज एक्टा प्रमाणे जी जमीन टॅनंटेड प्रॉपर्टी आहा पळय दॅट कॅन बी सोल्ड ऑर परचेज. पूण तांच्यांनी कितें केलें, त्या लिडिंग हॉटेलाक ते सोदमले नांव घडये आनी भाटकाराक पयशे मेळटा ते कारणान कितें काडली आनी उकली जमीन 13.5 लाख जमीन काडून एका लिडिंग हॉटेलाक विकली. हेतून विकता आसतना विकल्या उपरांत ताका सोदमले कितें हेतून टॅनंट आहात म्हणून. टॅनंट आसा कारणान तेंच्यांनी कितें केलें, मागीर प्रोसेस स्टार्ट केलो टू डिलिटींग द नेम्स ऑफ द टॅनंट. सो तेन्ना मागीर तेणें सेशन कोर्टान केसी घालून आमच्या टॅनंटांनी थोड्यांनी नॅगेटिव्ह दिवन तांची नांवां काडून आनी आमची आपले लिडिंग हॉटेलाचें नांव थिंगा 114 फॉर्मार हाडलें तांच्यांनी. सो एंटायर सर्वे नंबर टॅनंट रेजिडेन्शियल एरिया ते सुद्दां तांच्यांनी विकते करता. आमकां एक इल्लो बारीक कुडको सुद्दां तेंच्यानी सोडूंक ना. इवन आतां थोड्यांनी थिंगा आमचे मुणकार एकट्या प्रमाणे ते आमची आदरार्स कॉलमान नांवां आदरार्स कॉलमान नांव आसलें आमचे टॅनंट एका मुणकार एकट्या प्रमाणे परचेस करपाक घातले, डिक्लेरेशन घातले. थिंगा सुद्दां लिडिंग हॉटेल हेजान आपलो वांटो घेवन थिंगा तेंच्यांनी आमकां ऑब्जेक्शन घातलां. ताका लागून 2014 आमची पर्सनल म्हजी केस 2014 घातली. अजून मेरेन आमचे डिक्लेरेशन मेळोन आसतना अजून परचेसाक आमी थिंगा स्टॉप जाला आमचे. सो हें सगळें कारण आमकां लिडिंग एटलीस्ट हांव कितें म्हणटा, तुमी जमीन थिंगा एटलीस्ट ह्यो तरी पार्ट सोडचो इनिशियली सोडचो आलो, थिंगा सुद्दां ऑब्जेक्शन घाता. सो अशें तर तांचें कंडिशन आहा एट प्रेझेंट सिट्युएशन आहा. आमकां रावपाक सुद्दां तरी आमकां ते बरे भाशेन दिनान. फाल्यां सकाळ हिंगा लिडिंग हॉटेल तर येयले ते आपले प्रॉपर्टीन आमकां घेतले ते अशें जातलें कितें, ते प्रॉपर्टी फूल प्रॉपर्टीन ते आमी तांचे प्रॉपर्टीन रावता आनी तांकां जाय आनी आमची ती आयडेंटिटी जी आसता ती तिराकोलकार म्हणून ती उरची ना आमची. सो हाका लागून आमी आमची जमनी लागून आमी झगडटा. आमी तुमी उदो म्हटलें की तुमचे इनिशियली आमकां लोकांक सोदमता कितें, आमकां ब्रीज नाका म्हणून आमी ब्रिजाक ऑब्जेक्शन घातलें म्हणून. आमकां ब्रिजाक ऑब्जेक्शन ना ऑब्जेक्शन आहा अशें म्हणून ना. आमकांय तिराकोलकर लोकांक ब्रीज जाय. बट ओन्ली थिंग जो 2 पॉयंट जो त्यांनी मार्क केले पळय, कित्याक केरी सायडीन CRZ लागता आनी तिराकोल सायडीन एप्रोच रोडा म्हणून थिंगा प्रायवेट फॉरेस्ट लागता. सो ह्या 2 हेचेर गोवा फावंडेशन अलॉंग विथ तिराकोलचे 2 जाण हे लोकांनी पिटिशन घातलें कितें तो ब्रीज स्क्रॅप करचो म्हणून. पूण आमकां ऑल्टरनेटीव एका दिलो 2011 जो रिजनल प्लॅना प्रमाणे जो ब्रीज आहा पळय तो बसीची लागता पळय केरीच्यो थंयच्यान थिंगा आदी फेरीबोट पॉयंट आहा थिंगाच्यान थिंगा कांय डिस्ट्रक्शन ना. थिंगा नेचर डिस्ट्रॉय करचे सोडून तुमी बरो ब्रीज करात जो एज पर द रिजनल प्लॅना प्रमाणे तसो करा म्हणून. सेकंड थिंग आतां ह्यो ब्रीज करपाचो आसलो पळय तो कंपनीक फेवर करपाक म्हणटा तो 76 क्रोरांचो तो म्हणटात सिग्नेचर ब्रीज सिंगापूर आमकां 50 फॅमिलींक सिग्नेचर ब्रीज 76 क्रोर कित्याक जाय आमकां 30 क्रोराचो ब्रीज कर म्हणून आमच्या क्लाउड हार्बर्सान सांगलें. सो आमकां पुरो आमकां कितें हेवी व्हेकल वचपाचें ना, आमकां मशिनरी वचपाचें ना, आमकां येवपाक वचपाक मेवल्यार पुरो. गव्हर्मेंटाचे पयशे सेव जाले हातून. That's all we have in our today's Ground Zero.
We will see you soon in another special report. For more updates and alerts, please follow us on all our social media platforms at O Heraldo Goa and Herald TV. Until then, goodbye and take care.